काही वेळा पयलीं आमचे चोडण गांवचे काही सोशल वर्कर्स आणि आमची पंचायत बॉडी हांकां घेवन बैठक घेतली आणि ह्या संदर्भात विशेष अशी चर्चा केली, जी चर्चा ह्या रोरो संदर्भात रोरो फेरी संदर्भात केल्ली आसा. आणि जसो आमकां एक आमी निर्धार केल्लो की एक जी फेरी चालू केल्ली आसा 2014 जुलैक जी चालू केल्ली आहा फेरी, हे फेरीचो कसो परफॉर्मन्स कसो आहा हे आमकां सरकारान सांगलेलें की हेजो परफॉर्मन्स पळया तुमी आणि मागीर तेजेर कितें चर्चा आसा ती चर्चा आमी एका म्हयन्या नंतर रिगार्डींग जे फेर आसा त्या संदर्भात किंवा अन्य काही गोष्टी ज्यो आसा तेजेर चर्चा करपाक आमी परत एकदा बसया सगळ्या पंचायत मंडळाक घेवन आणि ग्रामस्थांक घेवन बसया आणि मागीर चर्चा करूया आणि निष्कर्ष काडया अशें म्हणून जे माननीय मंत्री रिवर डेलिगेशनाचे सुभाष फळदेसाय यांच्यानी सांगलें त्या पद्दतीन हांवें ती मेसेज तांकां आयज कन्वे केली की एका म्हयन्या नंतर हो आमचो टर्म जो आहा तो 15 ऑगस्टाक सोंपता आणि तेज्या नंतर तांकां हांवें ग्रामस्थांक सगळ्या आमच्या सांगपाक सोदता की हो जो अहवाल जो आसा आमच्या मिटिंगेचो अहवाल हांव सरकार दरबारी मांडटलो. आमची विशेष बैठक काल असेंब्ली सेशन चालू आसतना माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या कडेन जाली अलॉंग विथ R&D मिनिस्टर आनी तिगांयनी चर्चा केली आणि सकारात्मक अशें उतर आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यान दिल्लें आसा. एक म्हयने आमी वेळ घेवया पळया कशें ऑपरेशन कशें चल्लें आहा. इन द मीन टायम जे असुविधा जाताली म्हणजे लोकांक जे दोनूच फेरी आसल्या कारणान पीक आवर्साचेर खूब लायन लागताली आणि कंजेशन जातालें ते पयस करपाक लागून R&D डिपार्टमेंटान आमच्या इन्स्ट्रक्शनाच्या अंडर 3 फेरी आनीक वाडयल्यो म्हणजे त्याच पीक आवर्साचेर आणि तो दिलासो मेळालो आहा तांकां. म्हणजे ऑलमोस्ट जे हेजे कंजेशन जावपाचो जो जे प्रॉब्लेम आसले हो सुटावो जालो. आयज तेच ग्रामस्थांक आनी अलॉंग विथ द पंचायत तांकां हांवें सांगलेलें आहा तुमी थोडो दीस वाट पळया आणि तुमचें शिष्टमंडळ हांव म्हटलें घेवन मुख्यमंत्री आणि आमचे रिवर नॅव्हिगेशन मेळोन दिता. तुमी सगळे तुमच्यो मागण्यो आहा तेंच्या फुड्यान मांडा. तुमच्या दरवाडी संदर्भात तुमकां कितें उलोवपाक जाय जाल्यार तें तुमी उलया आणि जर सरकार आमकां जर मान्यता दिता आनी सरकार थरयता जाल्यार ही दरवाड कमी जावंक शकता असो एक ह्या आयच्या बैठकीत आमी एक निश्कर्श मांडलेलो. ह्यान पयलीं आमचे सरकार आमचे संवेदनशीलपणे काम करता आणि लोकांक जो दिलासो मेळपाक जाय हो ह्या दरवाडी संदर्भात फाटले फावटी आमी सरकारान आमचे डिसिजन रिवर्ट केल्ले. एक फावटी R&D डिपार्टमेंटान जे डिसिजन वाडी संदर्भात केल्ले ते सुद्दां डिसिजन फाटी घेवन परत आहा तश्योच दर 10 रुपया अशी दवरलेली. म्हणून अशा वेळाचेर सरकाराक सगळ्या लोकांनी सहकार्य करप हें म्हत्वाचें आसा. आयज ज्यो रोरो फेरी हाडलेल्यो आहा हेंचे 5 पटींनी तेजी कॅपेसिटी आहा. ही आमची कन्वेन्शनल फेरी आहा तेज्या पेक्षा 5 पटींनी ती काम करता. म्हणजे तेजी नक्कीच तेजी जी दर आसतली ती खंय तरी सुबेज आसल्या कारणान लोकांक तेजेर फक्त रेटी बद्दल दिसता पण तेजी कॅपेसिटी वायज जर पळयली जाल्यार 5 पटींनी तेजी दुगणी हे आसा कॅपेसिटी आसा. म्हणून त्या पद्दतीन आयज लोकांनी सुद्दां एक्सेप्ट करपाक जाय की ह्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो सरकारान ज्यो लोकां खातीर केल्ल्यो आहा त्यो मान्य करून घेवपाक जाय. आज जो लोकांची इच्छा आसा ती कमी जावपाक जाय हेजेर आमी नक्कीच निर्णय घेतले. सरकार ह्या दरबारी आमकां मदत करतले अशी अपेक्षा धरता आणि तोपर्यंत लोकांनी शांत रावचें आणि कोऑपरेट करचें. हे जे रोरो फेरी ऑपरेटर्स जे आसा हे एक भायली नवीन आस्थापन आहा त्यांनी ही फेरी लॉन्च केल्ली आसा. त्यांनी काम भरपूर केल्लें आसा. ही फेरी तांच्या पयलीं त्यांनी विजय मरीन्स ह्या कंपनीनी सगळ्यो आमच्यो फेरयो डबल इंजीन सुद्दां फेरयो सुद्दां तेणीच बांदलेल्यो आसा. त्या तत्वांचेर तांकां ती PPP तत्वाचेर तांकां ती ऑपरेट करपाक दिल्ली आसा. हे ताका सुद्दां आमी संदी दिवपाक जाय. लोकांनी ताकाय कॉपरेट करपाक जाय. तेजो स्टाफ आसता त्या स्टाफाक लोकांनी सहकार्य करपाक जाय. डिसिप्लीन मेंटेन करपाक जाय. हे सगळे गोष्टी करून आमी जो रिपोर्ट जो सरकाराक प्रोड्यूस करतले त्या रिपोर्टाच्या आदाराचेर सरकार नक्कीच लोकांक जाय तसो निर्णय घेतलो
अशी अपेक्षा आहा. आयज ह्या दोनूय मंडळांक म्हणजे पंचायत मंडळ आनी आमचे ग्रामस्थ मंडळ जे सोशल वर्कर्स असे ह्या दोनूय मंडळांक घेवन ह्या गोष्टी तांकां समजावन सांगलेले आसा आनी तेंच्यांनी त्यो मान्य केल्ले आसा. कसल्याच तरेचे वेडे वाकडे स्टेप्स न घेता तेंच्यांनी 15 दीस वाट पळोवची अशी अजूनही सगळ्यांक विनंती करता.